कितें? हय, आमी आले तिका हेजेर एमपीटी चटणी जेट्टी हेजेर सान उडकी मारली तेणें एमपीटी हेजेर रावन आनी तो सारको हांवें आपयलो तेका थोडी यो म्हूण, तो येवना आनी हांवें मागीर पुलिशे फोन मारलो. पुलिशे फोन मारता म्हणल्यार ते मागे मनशान सांगलें तो मेलो म्हूण, बुडलो म्हूण. पण बॉडी मेळ्ळी त्याची? बॉडी बॉडी उपताली, तेजी बॉडी उपताली. पूण आयकोन आयकोन येता ताका दोरी बी दिल्ली तुमी न्हू? हय, दोरी बरी दिलोली. पूण मागीर तेणें दोरी बरी घेवन तेणें आनी हांवें आपयलो तेका, तो येवंकू ना. मागीर बुडोन आतां बुडलो. बुडोन हें जालो तो आनी बॉडी उपताली. कोस्ट गार्डा हेणें काडून तेका, सी एस एफान काडूंक ना. सी एस एफ सी एस एफा व्हडली मिस्टेक, तेणें काडून म्हूण. सी एस एफ लॉन्च भोंवता थिंगा, पूण कांय हात लावंक ना. ना ना ना, तेका सारकी तेणें बॉडी व्हरून तेकय व्हरून तेकयलोली, तेणें काडूंक ना सी एस एफान. सद्याक आतां फायर ब्रिगेड एम्बुलन्स बी येयल्ले हांगा. हय. पूण ते फायर ब्रिगेड एम्बुलन्स सगळे ते पावले. आतां पावपा जाय ती कोस्टल बोट. कितलो टायम जाला इन्सिडंट जावन आतां? ती 6:30 जालोली. ओके, पूण सद्याक तो खारेवाड्या जेटी वयल्यान गेलो म्हणटा पळय, थिंगा वॉचमॅन गेट बीट कांय ना. ना? ना ना, वॉचमॅन ना आसता आमगेले. आं, सो तुमी पळयलो तेका उडकी मारतना? हो, उडकी मारताले ते, तेणी चोयलो आनी पेंवता आसतना हांवें चोयलो आनी आपयलो तेका. आं, येयना जालो. येयन जालो आनी मागीर हांवें पुलिशे फोन मारलो. दोरी दिली? दोरी ते आमच्या मनशान एक दोरी उडयलेली, ते दोरयेक धरून तेणें आपूण हात जोडले, तेणें आपूण हें कोन्न म्हूण. आं, ओके. आपूण मत्त म्हूण. आनी हांवें आपयलें, ना म्हणटा, म्हाका हात दाखयले तेणें, येयना म्हूण थोडी. ओके, कितें डिटेल्स बी मेळ्ळा, खंयचो कितें कितें खबर? ना ना ना, डिझेल कांय ना. आतां तो डिझेल खंयचो तो कांय खबर ना. एज बी एप्रोक्सिमेट तन्नो भुरगो? हो, ना ना ना, जाणटे आसा तो, चोयल्या जाणटे दिसता. हांवें सारकें तें चोवन ताका. एकट्यान उडकी मारली म्हणून दर्यान आमी इमिजिएट टर्न आवट केलो. हांगा येवन पळयत जाल्यार एक 300 मिटर्स तो पयस आहा. आमी कोस्टलाक इन्फॉर्म केला. आतां तेंच्यांनी तेंची बोट येता म्हटलां. बॉडी फिश आउट करपाक? हय, फिश काडपाक. सी एस एफाची एक बोट आसली त्याची. सी एस एफाची एक बोट आसली न्हू हांगा? सी एस एफ आसा, एक बोट आहा थंयसर. आं, ओके. तांकां तुमकां कितें एसिस्टन्स बी मेळ्ळा? ना ना, आमकां thank you. पूण थंयसून एक जाणटेलो येयलो, तेसो गेलो जेटीवर गेलो एमपीटीच्या आनी तेणी सुसायड केली. सुसायड केली, भावान, आमच्या खारवाड्या भावान ताका सेफ करपाक चान्स दिलो. यो यो मातसो राव. तो म्हणपाक आपूण जगपाचो ना, आपूण पांया पडपाक लागलो आनी दोरी पुसून घेवंक ना, तो बुडलो. बुडलो म्हणल्यार मागीर ते कोस्ट गार्ड का पयले आमचे एमपीटीचे. ते येयले, ताका बॉडी बिडी पयली, बॉडी तेको नासली तरी तेंच्यानी हात लावूं ना, काय करूंक ना. सी एस एफाची सी साहेबाची, सी साहेब येयले, सी साहेब ते लॉची वयले देंवन बी गेलो. ताका तेकोन बॉडी पयली, बॉडीक हात लावना, कांयच करूंक ना. तेंच्यानी तितलो बोवाळ मारलो, फायर ब्रिगेड येयली. तेंच्या म्हाका तडीक लाय, आमी आतां बॉडी काडटा म्हण जालें तरी ते बॉडी कडेन वचोंक ना ते आनी ते तडीक येयना जाले. तेंच्यानी कांयच हेल्प करूंक ना. फायर ब्रिगेड पावले, एम्बुलन्स पावले, पुलीस पावले, सगळे पावले, पूण मेन मिस्टेक हेंची. कोणाची? सी साहेबाची. लॉन्च घेवन भोंवता? लॉन्च घेवन भोंवता. आतां 2 वरां जाली, 6:30 घटना जाल्ली, पूण अजून ते हात लायना पळय. तेच भोंवता पळय, डिझल एमपीटीचे घालता चड आहा ते, पूण तेंच्यानी कांयच हात लावंक ना. पूण तुमी तांकां इन्फॉर्म केलें? इन्फॉर्म केलें ताका, सगळ्यांनी इन्फॉर्म केलें, आपयलें, सगळ्यांनी केलें. ते कशें येवपाक रेडी ना. हांगा अशें लॉची लॉची लागता व्हडल्यो व्हडल्यो, पूण ती येयनात ते हांगा. तांकां लागीं पावल्ली बॉडी? लागीं पावली बॉडी बी पयली, बॉडी तेंको नासली तांकां. ती पावस पडलो आनी वाऱ्यान हळू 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 वाऱ्यान ती मातशी अशी भायर पडले आनी वारो लागता आनी भायर पावताली ती.